भाऊसाहेब बांदोडकर येवप इतको दानशूर व्यक्ती आयिल्ल्या प्रत्येक मनीस हात परत करून वचना म्हणजे त्यांच्या हातान जे आसा ते आपल्या हातान सोंपसर वारयतालो म्हणजे ह्या वेळाचेर ताणे भाऊसाहेब बांदोडकरांनी आपल्या प्रत्येकाच्या काळजान भितर एक वेगळें स्थान निर्माण केल्लें आणि अशें भाऊसाहेब बांदोडकरांचें तें कर्तृत्व आशिल्लें आमचे ॲडमिनिस्ट्रेशन आमचे कायदे आमची विधानसभा चलयत आसतना आनीक हें सगळें करता आसतना कांपालाचेर सदां वचून खेळपाक वतालो बरो क्रिकेटर बरो फुटबॉलर भाऊसाहेब बांदोडकर हे सगळें करून एक बरो मायनोनर आणि हे सगळें काम व्यवसाय राजकारण खेळ हे सगळें करताले म्हणजे तांचे शेवटचे आसा ते ग्रावंडारच म्हाका दिसता की ग्रावंडार तांकां बरना जावन म्हणजे तांचे हें जालें म्हणजे ग्रावंडार खेळटा आसतना म्हणजे हे ते व्हडलें कार्य म्हाका दिसता की आमचे मदीं सालेलकर भाव आसा तांकांय खबर आसतल्यो कांय गोश्टी त्या वेळा वयले तांचे म्हणजे खंयचो धर्म आनी खंयचो जात आनी खंयचे कांयच पळयनासतना लोक तो आयले म्हणल्यार पिशे जाताले म्हणजे अशे प्रमाणे ह्या गोंयच्या सुपुत्रान संपूर्ण विश्वान भितर एक नांव केलें आनी आयज त्या नांवा खातीरच गांवांनी तांचे पुतळे जाल्ले आसात आनीक आमकां हे सगळें सांगचें पडटा कारण इतिहासान भितर हे धडे येवपाक जाय की भाऊसाहेबाचे त्या वेळावेले ते जे कार्य आसा सगळ्यांक बरोबर आयज आमी सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास सबका प्रयास म्हणटात हे सगळे गुण भाऊसाहेबान आमकां तेन्ना दिल्ले आनी आमी स्वयंपूर्ण जावपाक जाय आनी आमी स्वताच्या पांयाचेर उबे रावपाक जाय आनी अंत्योदय तत्वाचेर पसून शाळा कळ्ळें न्ही ग्रामोदय तत्वाचेर शाळा प्रशासन तुमच्या दारी ह्यो गोश्टी घेवन त्या गांवां भोंवून आयज तांणी हो समाज घडयलो म्हणून तांकां आयज हांव आदरांजली दिता आमच्या सांगेकारांच्या वटच्यान आनीक आयज जे ताणें राज्य निर्मिती केली आमी 14 वर्सां आमच्या भारत देशाच्या फाटल्यान आमकां स्वातंत्र्य मेळ्ळें पूण आयज आमी 14 वर्सां सगळ्या देशांतल्या इतर राज्यां मुखार आसात म्हणून आयज ताचें सगळें श्रेय आसा तें आमच्या भाऊसाहेब बांदोडकराक मेळटा तांच्या चरणा कडेन आयज आमी वंदन करतात की भाऊसाहेबांच्या ह्या थोर महान कर्तृत्वाची थोडोशे पार्ट आमच्या आंगान भितर घाले जर जाय जाल्यार आमी खरेंच गोंय खूब संपन्न समृद्ध आनीक म्हणजे गौरवशाली जातलें म्हणून भावी साहेबांचो तो आशिर्वाद आमचे सदांच आमकां आसतो अशें देवाच्या चरणा कडेन प्रार्थना करतात.